राज्यात ड्रग्साचे आणि ड्रग्स पेडलरांची संख्या वाढल्या. लोक उलयतात आवाजूय काडटा, मात सरकार ड्रग्साचेर मातूय गंभीर आसा अशें दिसना, असो आरोप काँग्रेस फुडारी विजय भिके हांणी केला. मुंबयत ब्लॅक कोकेन सुमार 15 करोड रुपयाचो ड्रग्स धरलो आनी तो गोंयांत सप्लाय जावपा आशिल्लो म्हूण कळटा, तेन्ना सरकार न्हिदला काय कितें असो प्रस्न पडला म्हूण ते मुखार उलयले. ड्रग्स आदी शारांनीच आसलो, आतां तो गांवांनी, शाळांनी, कॉलेजांनी आनी सगळ्याकूच पावला म्हूण ते मुखार उलयले. भाजपाच्या कार्यकाळांत ड्रग्स वाडला आनी सरकार एन्जॉय करता अशें तांणी मुखार म्हळां. आनी अजून पर्यंत जो मेन कॉज जो आमकां ट्युरिजमाक इफेक्ट जाता, ट्युरिजमाक आनी ट्युरिस्ट जे येतात जावं लोकांक जे आमचे गोंयचे सुशेगाद ब्युटिफूल म्हणटाले, ह्या ज्या बीजेपीच्या काळांत जशे गोंयांत घातक गोंयकार गोंयांकूच न्हू घातक हे आमच्या फुडल्या जनरेशनाक यंगस्टरांक जाल्ले आसा. आनी तितून एक म्हणटा ते ड्रग्स आनी ड्रग पेडलर म्हाका दिसता इतले वाडले ड्रग पेडलर. आमी दररोज हेचेर उलयतात, लोक चर्चा करतात, पूण हो सरकार बीजेपीचो आहा ताका कांय पडलेलें ना. एक शॉकिंग न्यूज आयज जेन्ना आमी पेपर उगडटा आनी पळयता कितें बरी गजाल सरकारान केल्या ही दिसना. जो ड्रग्स आमी हांगा आनी खंय पावता तो दिसतालो, आयज तो ड्रग्स आमच्या नेबरींग स्टेटाक गल्लो घेता आनी तो थोडो न्हू आनी तो खंयच्या क्वॉलिटीचो. कोकेन म्हटल्यार व्हडलो ड्रग हो ब्लॅक कोकेन आनी तो सुद्दां थोड्या अमाउंटाचो न्हू. 15 करोडाचो ड्रग जेन्ना धरता आनी तो गोंयांत सप्लाय जाता म्हूण कळटा जाल्यार आमचें सरकार न्हिदलां. आनी खुबशे गजाली अशें आसा की आमी म्हणटा की गांजा धरले आनी धरले आनी हो जो ड्रग्स जो घातक खरो आसा त्या ड्रग्सा पर्यंत सरकार खंय केन्ना पावतले काय कितें. हे बारीक आसा ते धरून लोकांक हे करतात. पण तितूंतल्या तितून सरकाराक ही एक आव्हान आसा आनी लोकां पर्यंत इतलो भय निर्माण जाल्लो आसा की ह्या ड्रग पेडलरांक खंय तरी आळो घालतलो काय कितें. फाटल्या खूब आमी वर्सांनी पळयता हो ड्रग्स विलेजान पावलो, कॉलेजी, स्कूल अशे कितलेशे केसी जाल्ले की नियर बाय नियर ते धरपाक लागले. काल पयर आमी तुमच्या माध्यमांसून पळयला की एक ट्युरिस्ट टॅक्सीन वयताना थंय घेतला आनी ओवरडोज जालो आनी जीएमसीन ॲडमिट आशिल्लो. म्हणजे पावलाक तुमी हे दाखोवंक सोदतात काय गोंयांत कितें. आनी कितलीशी गजाल वर्ल्डाक पावली की गोंयांत हेचे जो स्टेट स्मॉलस्ट स्टेट तितून आमी आयज पळयताले कितें ड्रगाचो हब जालो. आनी फाटल्या प्रेस कॉन्फरन्सांत सांगला ड्रग्स हब जावपाक टायम वयचो ना आनी तो ह्या बीजेपीच्या काळांत जाला. आनी जे कोस्टल लायनीन जितले MLA बीजेपीचे आसले त्यांच्या काळांत हो वाडलेलो आसा. ब्युरो रिपोर्ट प्राइम.